जेजून सिनोगागांत वाचूंक उबो रावतना ताका हाडून दिल्लो कवळो इजाईया प्रवादीचो. कवळो पाटी दिवन जेजून म्हणली उतरां ही. आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. कित्याक ती प्रवादी उतरां जेजूच्या प्रवादीपणांत खरीं जातात. जेजूच्या खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्याच स्वंत गांवांत मान मेळना म्हणल्या उतरांनी तो एक प्रवादी म्हणलें खचित जाता. तितलेंच न्हय, जेजू मुंदरून एलिया प्रवादीचे आनी एलिजेव प्रवादीचे जिनियेंत घडलेलीं गडितां उल्लेख करून कफरनावांत आपणें केल्लीं आश्चर्यां मायगांवांत आपणें कित्याक करूंक ना म्हणलें स्पश्ट करता. तितलेंच न्हय, आपणाचें मिसांव एका प्रवाद्याचें म्हणलें हातूंत पुनरुच्चार जाता. प्रवाद्याची भास मोवांची पळी न्हय, प्रवाद्याची भास पोटाक हात घालून सत भायर काडची, ती शीदा काळजांत तिळची. तांतून दाक्षिणेची शेणसावळी ना, तांतूं सताची मूर मात्र आसा. ती कर्कस आनी ती भास कठीण. ती भास स्विकार करतलो संतोष भरीत जाता आनी स्विकार करिनासलो प्रवाद्या उदेशी रागान कडकडता. जें कितें एका प्रवाद्यान करूंक जाय आसलें तें जेजून केलें. तेच परी एका प्रवाद्याक इस्रायलांत मेळूंक जाय आसली प्रतिक्रियाय ताका लाभली. देवाचो प्रेरकत्व मुजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला म्हणल्या उतरांक आयचे सुवार्तेंत स्पश्ट विवरण मेळटा. देवाच्या प्रेरकत्वा मुखांतर देवान जेजूक एका प्रवादीय मिसावाक अभिशेक केलो अशें आमी समजूं. जेजूक आयकतल्यांनी ताका एक प्रवादी कशें आयकूंक जाय तें हांगासर स्पश्ट जालां. बंदडांतलें सुटोवंक, नवी दिश्ट जोडूंक, सर्वेस्पराची दया जोडूंक ह्या प्रवाद्याक आयकल्या शिवाय दुसरी वाट ना. कित्याक ताचेच थंय आमी आयकल्लें देवाचें उतर खरें जालां.